सद्याक लोकसभा चर्चा आसा सो फोंड्या मतदारसंघान कशें आसा फोंड्या मतदारसंघांत कितें आहा की सद्या एक्टीव जे पळय पॉलिटिकल हें आसा पळय स्टेटस सद्या सादारण असो पयलो बीजेपीचो एकंदरीत वातावरण निर्मिती केल्ली आसा आनी आसा तशी पूण शेवट लोक कितें त्या दिसा कितें करतले म्हणटा पळय लोकांचे व्यूज हो प्रत्येकच आपआपलो व्यूज आसा डायरेक्ट ओपनली कोण काय कितें सांगिना न्ही पूण वातावरण जर तर तुमी पळयशात जाल्यार एकंदरीत वातावरण हें सादारणशें बीजेपीच्या संदर्भांतल्यान दिसता म्हणजे कांय प्रत्येकाचो ओपिनियन हो लास्टाक मागीर एक वेगळो उरता बीजेपीचो कॅन्डिडेटाचें नांव जाणा हांव कॅन्डिडेटाचें नांव कितें हांव तेका मांव पसून वळखता तें कितें हांव वळखतात न्ही रे हय जरूर जरूर अफकोर्स सर पल्लवी देबेक हांव वळखतात न्ही आरजीचो समजो पेरेर काय कितें ताचें पर्सन नांव न्हू काँग्रेस काँग्रेस बाबा म्हणलो न्ही कॅप्टन सो फाल्यां कोणी जिको न्ही ताणें 5 वर्सां खातीर त्या खासदारान कितें करचें फोंडा खातीर मुळांत दुर्दैव अशें जालां की खासदार म्हणून एकदां ते खुर्चेर बसले उपरांत ते आपल्यालेच पयली काम विचारता की आमी ते जनतेक एकदां केन्ना तरी वचून विचारपाचें आसता म्हणून कितें तरी तुमचें काम आसा काम तें ते काय कोण करीत नात आमी तांकां मागीर पळयता ते केन्ना तरी परत जेन्ना पळय इलेक्शन पळयता तेन्ना म्हणटकीर आतां कितें जालां की हे अशें जेन्ना पळय खासदार आसता तांचे कडेन व्हडले उशे आमी अपेक्षा अशें दवरूंक शकना म्हणजे तांणी स्वताकूच अशें केल्लें आसता की ना एकदां न्ही उरना जाल्यार कितें जालें आमचे फुडले आमी 5 वर्सांनी परत वचपाचे हे खासदार खंयचो खासदारान केन्ना एक दीस येवन विचारलां बाबा कितें बाबा हांगा कितें प्रॉब्लम आसा ह्या राज स्टेटीचे कितें प्रॉब्लम आसा बाकी नॉर्मली हांगा कितें चल्लां खंयच्या खासदारान केन्ना कितें विचारलां केन्नाच ना सो तेन्ना ते फक्त कितें पळय इनॉग्रेशन आसता तेन्ना तांकां वचून हाडले उपरांत ते व्हडल्यो व्हडल्यो तुगेल्यो भाशणां मात बरी करता सोडून केन्ना बाबा कॉमनली म्युनिसिपाल्टीत आयलो आनी म्युनिसिपाल्टी बाबा ताणें एक दीस बाबा ते लोकल MLA बरोबर हाज्या बरोबर मिटींग घेतली आनी कितें एखादे विशय आसा अशें कितें केल्लें म्हाका काय हांवें काय केन्ना आयकुना कळ्ळें तुका सजेलीच न्हू इश्यू अशें की बेजिकली तांचें तें काम पूण तें काम काय कोण करिना लास्ट परत इलेक्शन हळदता.